Hi, good morning everyone. My name is Mohammad Suleiman. I am from Jamia School, Betoda, Ponda, Goa. हां, आमी आज भुरग्यांक घेवन, आमगे स्कुलाचे भुरगे घेवन, आमी आमगे टिचर सगळे आमी आयिल्ले आसा हांगा ओल्ड गोवा. आमी फोंडेच्यान आयला, आतां हांगा आयिल्ले आसा. सेंट फ्रांसिस्को झेवियर तेंचे हांगा ही चर्च आसा. ती आमगे ओल्ड चर्च, आमची गोवाची ओल्ड चर्च आसा. ती आमी भुरग्यांक दाखोवपा लागून, ही आमकां हिस्ट्री सगळे दाखोवपा लागून आमी हांगा जमिल्ले आसा. ते आमगे भुरग्यांक आतां आमी सगळे दाखयता. आतां हांगा संत फ्रांसिस्को झेवियराचे ते आमगे गोवाची एक हिस्ट्री बी आसा. ते आमी सगळ्यांक भुरग्यांक आतां दाखोवन आमी वयतले. आतां अरावंड सर आमगेले 45-50 भुरगे आसा हांगा आसा ते अँड फोर टिचर्स आसा.